एक प्रायवेट स्टेडियम बरे तरेन कसलेच हेज्या शिवाय इवन गव्हर्मेंटान ताका बरे तरेन वांटो करून दिल्या अप्रुवलां तेजी हितूंतल्यान IPBंतल्यान हें करून सुद्दां पण जो GCAचो जावं जाय जंय ते जाल्या उपरांत थंय इंटरनॅशनल मॅची जावपाक शकता दोन इंडिया आनी तो जायना आनी जायना तेजी कारणां आमी परत परत डिस्कसूय केल्या एक धारगळ जी सरकारा कडल्यान लिजाचेर घेतलेली जमीन आहा GCA कडेन एक मावळिंगे जंय स्वता विकती घेतलेली जमीन GCA कडेन आहा पण तितून GCAन सदांच दोन ग्रूप आसता एके ग्रुपाक जाय धारगळ एके ग्रुपाक जाय मावळिंगे आनी ते ह्याच झगड्या भितर ते गोंयान अजून स्टेडियम दिवपाक पावले ना आतां नवी हालींच पयरूच इलेक्शन जालां आतां हे पयरूच इलेक्शनाक स्वीप केलें तेंच्यांनी इलेक्शन तो ग्रूप जो आहा बाळू फडके वा चेतन देसायचो जो ग्रूप आसा तेणी ते हे केला चेतन देसायचोच भाव GCA पण आजून तेंचे कडल्यान आतां तिका 3 वर्सां हें करपाक एटलिस्ट फावंडेशन स्टोन घालून स्टार्ट तरी करतले जाल्यार ते पळोवपाक जाय